कर मरे गरम गरम आसतना तू वांगडाच काढून घेतले कित्याक मागीर ते कान्याचे बीन पाचे केस वाडत ना जाल्यार सुद्दां पळय आतां केस माझे हे रिग्रोथ जाल्या केसांची. हे फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. एज युजल सकाळची जाले 8:30 आनी आमी बसल्या तयार जावन अयंशाक स्कुलान पावपाचो आसा. आतां अयंशाक आयज लास्ट डे, मे बी आयज फ्रायडे, सो आनी आसा 2 दीस आसतले स्कूल, मंडे आनी ट्युजडे. आयज आसा अयंशाक क्राफ्ट पेपर आनी आर्ट पेपर. सो क्राफ्टान अयंशाक हांवें शिकयल्या बोट करपाक, तांकां स्कुलान शिकयल्ली बोट करपाक शिकयल्ली. सो पळोवया अयंश कसो करता तो बोट. सारको राव सोड गोंयाशिल्लो पळय तूं पळय दादा खेळटा पळय हांगा आसतना मार्क केल्लो, हांगा आशिल्लो मागीर हांगा पावलो, हांगा पावलो, हांगा पावलो, हांगा पावलो, हांगा पावलो, इतलो लांब जालो अयंश. कसो रे मोठो जातलो. व्हेरी चॉकलेट खावप ना, जेम्स खावप ना. सो राती हांवें केली ब्रावन चिली रेसिपी शेअर करता तुमच्या वांगडा. फ्राय करून तरा केली डिलिशियस जाल्ली, यम्मी डिलिशियस. मातशी तीख कुट्टी करून जाय आशिल्ली ती बेस्ट जाल्ली सामकी. तुमी बी ट्राय करून पळोवया ब्रावन चिली रेसिपी.
The next day. सो फ्रेंड्स, सध्या तयारी चालू आसा माझी ही हेअर फॉल कमी करपाचो जो टॉनिक हांवें केल्लें तें आतां परत करता हांव. तें सोंपलां म्हागेलें आनी चडशें हांवें चड लावना. हें चडशें म्हाजे मिस्टरान सकयला. सद्दां सकाळचो थापटांनी वयता, आपूण स्प्रे मारता आनी केंसां. हांव काय सद्दां हेअर वॉश करिना. जेन्ना हेअर वॉश करता तेन्नाच हांव यादीन लायता आनी 2 बॉटल जाल्ल्यो म्हागेल्यो त्यो. 1 बॉटल ऑलरेडी सोंपली, सो इतली उरली आतां, इतलेंच उरलां. तें बीन तोच काबार करतलो. ते हांव लावचे पयलीं तेजे 2-3 दीस म्हणल्यार तें आतां काबार जातलें. सो तयारी करता हांव कितें कितें. तुमकां जर लास्ट ब्लॉग कोणें पळोवना जाल्यार हो ब्लॉग पळया. हितून दाखयता तुमकां कितें कितें घालपाचें. कांद्याची साली ज्यो आसा अश्यो डब्यान सांबाळून दवरल्या कितले दिसाच्यो, 2-3 दिसाच्यो. जर तुमचे कडेन ना जाल्यार खंय दुकानान सुद्दां मेळटली तुमकां भाजीच्या. आनी ही कलोंजी ही हांवें सांबाळून दवरलेली, लास्ट टायम यूज केल्ली ती. आनी पळया करवील घेवन येयला, फाटल्यान आसा आमचो करवील. आनी लवंगां जाय पडटलीं. आनी ही पळया मेथयो फुगोवंक घातलेली हांवें. मेथयांचें उदक आतां करता हांव तयार रेमेडी. आमको मेन इंग्रेडियंट म्हणटा तो ह्यो मेथयो सामक्यो इम्पॉर्टंट. आनी पळयात सकाळीं घातलेलें फुगो, आतां दनपार जाल्या 2 जाल्या. आनी उदक पळोवपाक शकता तुमी, हळडुळे जालां. आतां घालुया फुडले इंग्रेडियंट. कांद्याची साल जी आसा बरी धुवन घेतली हांवें. ह्यो सगळ्यो हांवें सांबाळून दवरलेल्यो डब्यांत घालून. ही पळया करविलाची पानां आनी इल्लीं घालता. इतली करविलाची पानां घातल्या. कलोंजी म्हणटा ती अशी आसता पळया, लायक ब्लॅक तीळ, काळे तीळ आसता तशीच, पूण ही कलोंजी म्हणटा ती वेगळी आसता. काळे तीळ न्हू हे, सो कन्फ्यूज जावं नाकात. ही घालुया आतां कलोंजी. फायनली ही इतली लवंगां घालता हांव. कमी करुया मातशी, नाका पुरो. हे आतां शिजोवन दवरुया. आनी उदक आनी इल्लें घातलें हांवें पेलो भर. सो ब्लॉग पळयल्लो आसतलो तुमी, तेन्ना हें सिरम केल्लें हांवें रेमेडी तयार. टॉनिक म्हणटा तेका, हेअर टॉनिक म्हाज्या भाशेन. सो आतां लायक 1 मंथ जालो आसतलो, मे बी 1.5 मंथ बीन जालो आसतलो. आनी कांयच जायना, फ्रिजान दवरपा जाय. यूज केलें म्हणटकीर जेन्ना तुमी यूज करतली तेजे 1 वर पयलीं काडून दवरा, कित्याक फ्रिजान आसता न्हू. सो हांव 1 वर पयलीं काडून दवरता. मागीर मातशें गरम जाता न्हू तेन्ना मागीर तो स्प्रे मारता आनी परत आशिल्लें तशें फ्रिजान दवरता काडून. आनी कांय जावना, तसो वास बीन कांय येना, बरो वास येता वयल्यान घमघमीत. आनी हें हांगा शिजपाक दवरलां हांवें, शिजता. बरो कलर येवपा जाय. त्या बाटलेन कसो कलर आसा स्प्रे बॉटलीन तसोच कलर येवपा जाय. धापून दवरया मातशें. ओके, कलर पळया असो कलर येयसर खतखतो काडपाक जाय सामको. सगळें जें कितें घातलां तुमी तेजो सगळो रोस भायर सरपा जाय. गरम आसतनाच वांगडाच काडून घेतलें, कित्याक मागीर ते कांद्याचें बीन उदक सगळें परत एब्जॉर्ब जावपाक शकता म्हणून. कांद्याची साल घातलेली न्हू, मागीर ते हें सगळें घातलेलें म्हणून हांवें बेगीन काडलें. आनी पळया आतां कलर कसो येता. आतां हें निवता तेन्ना हांव बॉटल भरून दवरता आनी मागीर दाखयता तुमकां. सो कोणी जर लास्ट ब्लॉग जो म्हाजो पळोवना आसतलो, लास्ट ब्लॉग इन द सेन्स जो हांवें ही रेमेडी केल्ली तो ब्लॉग जर पळोवना जाल्यार हांव तो सोदता आनी डिस्क्रिप्शन बॉक्सान घालता लिंक. आनी तेन्ना म्हाजे केस पळया, ही जी रेमेडी आसा ती हेअरफॉल कंट्रोल करता. एक्स्ट्रीम हेअरफॉल कोणाक जाता तेंकां युजफूल आसा. देन रिग्रोथ जर कोणाक जावपा जाय, केस वाडत ना जाल्यार सुद्दां पळया आतां केस म्हाजे हे रिग्रोथ जाल्या केसांची, तो व्हिडिओ सोदचो पडटलो म्हाका. हितून हांवें दाखयल्या केस कितले आशिल्ले ते म्हाजे रिग्रोथ जाल्या म्हणून. सो तो ब्लॉग पळया आनी तितून पळया म्हाजे केस. आनी आतां मातशे वाडले आनी. सो रिग्रोथ जाता केसांची. वॉल्यूम जर कमी आसा केसांचो जाल्यार तो वाडटा. केसांक मातशे हेवीनेस येता, फुलोन उरता केस, बरे दाट कशे लागतले. सो ट्राय करून पळया ही रेमेडी. आतां 1.5 मंथ जालो आसतलो तो व्हिडिओ घातल्यार. तेन्नाच्यान हांवें चालू केला केसांक. आनी कशी घालप तेवूय सांगता. तुमी जेन्ना हेअर वॉश करतले, हेअर वॉश डे जेन्ना आसता तुमचो, तेन्ना त्या दिसा 1 आवर 1-2 वरां पयलीं स्प्रे मारा
केसांक भितर सामको स्काल्प जो आसा तो ओलो जावपा जाय आनी मसाज करा बरी. आनी आफ्टर दॅट 1 वरान जर तुम्ही तेल बीन घालता आसतली जाल्यार तेल घातल्यार जाता. आनी तेल घालून मागीर हेअर वॉश करपाचो आनी शॅम्पू बीन कितें तुमचो यूज करपाचो असल्यार केल्यार जाता, तशें काय ना. आनी पळोवया यूज करून जर तुमकां कितें फायदो जाता जाल्यार.